जनरली म्हणाले सामान्य दृष्टीन पळयल्यारी आमगेलें मन मस्त दुर्बल आसा म्हळ्यार वीक. जो पर्यंत मन स्ट्रॉंग जायना तोपर्यंत साधना मार्गान प्रगती स्लो म्हळ्यार सावकाश जाता. मन म्हणटाची दुर्बल मन सबल करता. ताका नामस्मरण, सत्संग, वाचन, जप तप, पारायण अनेक विधान मन ते घट जाता. आधी हे प्रपंचांत आमकां मस्त प्रकार अपेक्षा आसता जाल्यार पूर्ण आमगेली अपेक्षा एक्सपेक्टेशन पूर्ण जायना. मनुष्य केवल आता मृत्यू कशें पार करचे, मृत्यू कशें चुकोवचे हांचो विचार करता आसा. आपणाक उत्तम गती प्राप्त जावची, आपणाक ज्ञान प्राप्त जावचें ह्या दृश्टीन कोणी विचार करना. स्वताचें एक आरोग्य म्हणा की आनी कितले दिवस तागेलें सशक्त शरीर म्हणटा न्ही, ना नो डावट तें काळजी घेवका प्रत्येकान. बट आमगेलें कशें जालें की म्हळ्यार एट द कॉस्ट ऑफ गॉड म्हणटा न्ही, म्हळ्यार प्रायोरिटी ही जाल्या आमगेले. प्रथम खंयच्याक म्हळ्यार हें प्रपंच, टायम उरल्यार पयसो उरल्यार देव अशें न्ही. प्रथम देव प्रथम हें करून उरल्यार आमचो हें लक्ष घालता आमी. त्याक मेन कारण कशें म्हळ्यार हें मायामय प्रपंच. आनी मायामय प्रपंच आमकां मोह निर्माण जाता. हाचो उदाहरण भांगर म्हणटा तें माया. रिलेशन आमकां समजता पळय मायात तेशी. आता भांगर अट्रॅक्ट जालें म्हूण माया निमित्त तुमकां ताजेर अटॅचमेंट सुरू जालें, मोह निर्माण जालो. तशींच आतां आवस आसो, बापूस आसो, चेडूं, रिलेशन बिटवीन चिल्ड्रन एंड पेरेंट्स ते प्रकार माया. नाल्यार कशें आमकां करचो मेळटा कसलें माया उठो खंय जाल्यार आमकां कितें आसा तें तांकां अंडरस्टँड जावं पसून व्हड जावं पसून आमी कॅर घेवका पडटा. सगळें आयुश्य बरें घेवचें न्ही अशें. एक सर्टन पळय आमी तें डिसायड करता तागेलें मॅच्युरिटी लेवल कितलें पावलें. सपोजींग तो इफ यू कॅन टेक हिज ओन डिसिजन तेन्ना मस्त तें एटॅचमेंट घेवन बसका म्हणून. टील देन आमकां तें एटॅचमेंट म्हूण जायना, तांगेलें कर्तव्य म्हूण जाता. सो प्रत्येक मनशान तें कर्तव्य कितले पर्यंत करता. केन्ना एटॅचमेंट स्टार्ट जाता, अटॅचमेंट अशें केन्ना की तें पुरा तुमकां कळयसना बट तें गुरूक पुरा कळटा. सो आदी आमी एवरेज मनुष्य कोणाक सोडना ती माया. नारद मुनी हांकां पुरा सोडिल्ली ना ती. इवन अशें म्हणटा देव समटायम्स माया निमित्त हें जाल्लो आसा म्हणून. सो माया एंड भ्रम आमी लास्ट टायम घेतलेलें आसा. हे दोन आमकां पिडा. पुरा जे आमकां एक भ्रमिश्ट स्टेजार आसता. एक वेळ ताका चुकत ना तो कशाला करता, कित्याक करता. आनी तो भ्रम निरसन जावका जाल्यार ताका परमात्मा अनुग्रह जावका. जो पर्यंत भ्रम निरसन जायना त्या पर्यंत आमगेली प्रगती जायना. तेन्ना देव आमकां लागीं येना. हे दोन बगे हे दोन विशया बद्दल तुमी लक्ष दवरता. एक म्हळ्यार माया. सो माया म्हळ्यार कशें जालें कशें वळखुका, कशें दूर करता. आनी सेकेंडली भ्रमा. सो आदी आमी पुरा खंयच्या काल्पनीक जगतांतून जिवन काडटा आनी तें भ्रमाच आमगेलें. हें म्हगेलें नातू, म्हगेलें चेडूं, म्हगेलें हें पुरा एक भ्रमात ती. म्हगेलें म्हणून कोणें उरना. प्रत्येक जाग्यार कर्मा प्रमाणे येता. बट आमी रिलेशन लावन बसता. हें रिलेशन लावन कसं प्रयोजन ना. बट येदोळ म्हणल्यार बरी तुमगेल्यान तें आयले निमित्त तुमी तुमगेलें कर्तव्य भावन तें बरें करता बट विदावट एनी सेन्स ऑफ अटॅचमेंट. सद्या म्हणल्यार हांवें ही प्रकृती म्हणटा इटसेल्फ इज माया. आनी कृष्णान भगवद्गीतान स्पश्ट म्हळें प्रकृती म्हगेल्या अधीन काम करता समोर. सो प्रकृती म्हणटा देवान निर्माण करून आमकां पोलान तो अट्रॅक्शन करून तो ट्रॅप केल्लो आसा. आनी ती माया कोणाला अधीन काम करता म्हळ्यार विष्णूले. ताका विष्णू माया म्हणटा आमी. ईश्वरा अधीन ती काम करता आसा. सो फर्स्ट हें तुमी लक्षांत दवरता. हें कसं प्रकृती पुरा पळयता पळय तें एक माया ती. आनी हांव सिंपल म्हणलें आसा विच इज नॉट रियल ती माया. बद्द खंयचें न्ही खरें खंयचें ती माया.
खंयचे खंयचे दिसता ते माया, आता परत दिसते परत मायात तसे. बट हांतो आसून साध्य करून घेऊ का न्ही, मायांत आसून तेन्ना साध्य करून घेऊ का. माया म्हणून घेवन ते बगी बसयाचं बशेन. सुदैवान माया कल्पन दिले, ते कल्पन दिवन साधन करच्याक आमकां बुद्धी दिले, मार्ग ओपन दवरला. सो पुरा हें दृश्यमय ही एक प्रकार माया, आनी दृश्यांत आमी अट्रॅक्ट जावन. आतां पळय उदाहरण जर घेतलेली, एक मनशाक दोळ ना, तेन्ना ताका सुंदर की आनी कसं दिसना ताका. भांगर की कसं ताका पळयलें ना ताणें भांगर, ताका अट्रॅक्शन ना. सो जशें आमकां परमात्म्याला आराधन करून दोळ आमगेले अंतर्दृश्टी ओपन जावंक. बाह्य दृष्टी ओपन आसून कांय प्रयोजन, आमी ते अट्रॅक्ट जाले. अंतर्ज्ञान म्हणटा, अंतर्दृष्टी केन्ना ओपन जाता तेन्ना हें परां झिरो दिसता, खंयचे हें परां कसं नासता. सो आज आमकां अंतर्दृष्टी आमकां प्राप्त जालना म्हणून आमी हेजेर अट्रॅक्ट जाता. सो एक लक्षांत दवरता तुमी, खंयचे विजिबल आसा, खंयचे दृश्यमय आसा ते माया. सो ताजें मोक्ष लागचें ना तुमी, आनी ते आयले म्हणून खुशी पडचें, गेलें म्हणून दुःख करचें ना. तुमी कारणीभूत न्ही ताका. प्रत्येक ताका नियमा प्रमाणे येता आनी वता, आनी हें घडोवन घडत आसता. सेकंडली, जीवन अशाश्वत म्हणून परत गोत आसा. परत लोक म्हणटा न्ही 4 दिन का दुनिया म्हणाले, 4 दीस आयलो म्हणून. जाल्यार की तो शाश्वत म्हणून देखून जीवन काडटा आसा. आता सिंपल एक्झाम्पल जर घेतलेली, खंयचे तरी वस्तू घेवचे, भांगर घेवचे, घर बांदचे, म्हणटाना म्हणटा तो हें कांय शाश्वत न्ही म्हणून. जाल्यार ती कशी लक्षकी मेळ्ळी, आनी खंयच वर्स उरतलो शाश्वत आपण अशी कल्पना येता ताका. उरना म्हणून कूच आसा, बट कर्म करतना तो शाश्वत म्हणून करता आसता. ही असल भावना न्ही, ताका कारण कसं मेळ्ळी माया. सो आज आमी तो ट्रॅप जाल्लो आसा ती मृत्यू मागशे आसा आमगेले. असं केलं पत्रिका लोकांनी असं ताजे बद्दल कसं केलं तुम्ही, कांय केलं ना. मृत्यू अवॉइड करचें ना, तो एक लक्षांत दवरचें. अवॉइड कांय कोणा करचें ना. तो येताना तो परत घेवन आयिल्लो आसा. शिक्षण, आयुष्य कसं मेळका, कोणाला ऋणानुबंध तें परत तुमगेलें येतानाची विधिलिखित म्हणटा ती, हें असलें कोणाक चेंज करचें ना. सो हे मृत्यू मागशे आसा म्हणून कल्पना आसा तुमकां, एक ना एक दीस वचचें म्हणून गोत आसा. जाल्यार तिका आमी ताजे बद्दल करतना स्टार्टींग हांव मेळ्ळें आसा. सो केन्ना मृत्यू तुमगेलो मागशे आसा म्हणून तुमकां गोत आसा. परीक्षित राजाक जालें भागवताचें बेस चेंज जाता. सर्पशापाक म्हळ्यार ऋषी, आनी तो 7 दीस भितर मरण पावका म्हूण ताका सर्प काबिल निमित्त शाप दिला ताणें. आनी शाप कसं तो मागशे कॉम्प्रोमायज जायना, 7 दिवसां मारची गॅरंटी ताणें. तेन्ना तो तागेलो गुरुले सुकमहर्षीले म्हणटा आतां कसं करचें आसा मनशान. तेन्ना तो म्हणटा मृत्यू काल सन्निहित आसा, लागीं आसा. एकच उपाय म्हळ्यार श्रीमद भागवत पारायण. पूण ताणें फुडलें कसं केलें की म्हळ्यार वेळ करना अशी. ताणें खंयचे विचार केलना, कोणा राज्य दिवचें, कसं करचें, वांटें करचें, परत विचार केलना. ताणें कसं विचार केलो की म्हळ्यार कृष्णाल ಬಗ್ಗೆ आतां भागवतांत तागेलो महिमा आमी आयकून घेवका, आनी ताजे जेन्ना मोक्ष प्राप्त जाता. हें मस्त उदाहरण. पयर कोणके एक म्हाका एक एग्जाम्पल सांगलें. भागवत वाचता आसतना तो परवा जाय आनी तो परवा वाचताचे आमी. तो प्रयत्न कितें आशिल्लो परवा पळोवचें, तेन्ना परत हें करता. पयर कोणके म्हाका सांगलें की लायव्ह एग्जाम्पल सांगलें ताणें. भागवत सप्ताह चलता आशिल्लो, अशें परत घडलें म्हणून. सो काल्पनीक न्ही, परत जाता आसता. समटायम्स आमकां पुरा कळटा, समटायम्स कोण तरी सांगता, आनी समटायम्स आमकां तें कळना. बट जाता आसता, इट इज हॅपनिंग. सो मृत्यू तुमगेलो मागशे आसा. मृत्यू चुकून घेवच्याक उपाय करनाका ती. बट आशिल्लें आयुश्य आसा न्ही, हाऊ फ्रुटफुली तें कितलें फलप्रदायक तें जीवन काडचें तुमी विचार करता. आनी हाचो अनफॉर्च्युनेटली मस्त वायट दिसता. परत गोत्ता आसून हो मार्ग केवल 1% सुद्दां लोक फॉलो करनाचे. आनी मस्त लोकांक संतांक परत बेजार जाल्लो आसा. ज्ञानेश्वर जाला, दत्तात्रेय आसूं, कोण आसूं, इवन अक्कलकोट, परत समस्या घेवन आयले ज्ञान दृश्टीन कोण आयले ना, काय आध्यात्मिक दृश्टीन तांकां मस्त बेजार जाता.
इवन आमकां गुरुजी नाम मसळ मेळ्ळें आसा की कोणाक कांय पडिल्लें ना म्हणून केवळ तेंच म्हणटा मायाचें अट्रॅक्शन जास्त म्हळ्यार ताका हें नाकाची तो काम करून घेवन आनी कशे दिवस काडचे आनी कितले पयशे वट करचे आनी तशें पडीत आसता त्या मिस्टेक आमी करचे ना जी आमी सामान्य मनशां बरी न्हय माया तुका कल्पना मेळ्ळें आसा आनी ताजें मातशें मस्तपण नाकाची ते कशी तुमी माया धूळ सरोचे तुमी पळोवन घेवका सो अनेक उदाहरण आसा हांव चेडूं मार प्रीत करता ते एक मायाची ती प्रीत करणे अशें म्हण न्ही करता बट कसन तरी केला अपेक्षा आसतली फाल्यां दिसता म्हण ती प्रेम करता न्ही आतां उदाहरण अनेक चेडूं आसा कितले चेडूं आसा न्ही तितलें प्रेम येता पळय आमकां तितलें प्रेम येना आमगेलें मेळ्ळें घेता पळय हें एक माया म्हगेलें हांव मेळ्ळें हें एक माया ती एक्चुअली वास्तवीक कशें उरना आमगेलें कशें उरना आनी प्रत्येक मनीस आदी कलियुगांत आतां म्हणलें पयलीं धोरणची आशा दवरून घेवन जिवन काडटा आसा ताका ऑप्टिमिस्टीक म्हणटा तें निराश्य पेसिमिस्टीक ऑप्टिमिस्टीक म्हळ्यार आशावादी आतां परत जिवन काडटा आसा वय की न्ही फाल्यां समजा जातलें म्हूण वय की न्ही काडटा आसा न्ही खंय जातलें फाल्यां गुणी जातलें तांचो कशें रॉंग ना अपेक्षा दवरून म्हणून कांय रॉंग ना कित्याक मनीस म्हणल्यार अपेक्षा सहज आसा बट हें अपेक्षा कितले पर्यंत रियलायज जाता कितले पर्यंत सिद्ध जाता प्रश्न आसा सो ताका म्हणटा तें अपेक्षा रहित जीवन काडा तें परत देवाक सोडलें तुमी कशें ताणें दिल्लें आसता तें स्विकार करचें म्हण ज्ञानी लोक कशें करता की म्हळ्यार देवाक जर दिसता की हांवें अशें त्रास काडका म्हणून हांव रेडी आसूं देवाक दिसता की हांवें भोगका म्हण आसा हांव रेडी आसूं देवाक सांगका म्हणून परत गुतच न्ही ह्या एक तुमी अवलोकन करता कारण की म्हळ्यार मनुष्य आशावादी फाल्यां समज जातलें आनी कितें जातलें हे माये निमित्ताक तसो विचार येता फाल्यां पळोवया तें पळोवया कळ्ळें तो सुदारतलो परत विचार येता इट्स गूड कळ्ळें तें कोणें वायट जावचें न्ही परत सुदार करचें म्हणटा खंय अनेक म्हत्वाचें कशें की म्हळ्यार सूख करचें परत येता आसता तुमकां ताजें मातशें दुख्ख आसा म्हण कोणाक कल्पना ना सडन मनुष्य मरता खंय की न्ही कोण कल्पना केल्लें ना तशें सर्टन कशें की कुटुंबांत घडटा काल पासून ताणें विचारूं केन्ना नासता म्हूण तातूंत तुमी एक लक्षांत दवरा खंय सूख आसा ताजे वाटेन दुख्ख सुद्दां आसा इट फॉलोज हें सूख म्हणटा परमनंट न्हय तें आनी परमनंट अशें मस्त वर्स काडटकी खंय तरी येतात ताका पिरियड येताचे हें सर्व लोकांच्या जिवनांत आयलें आनी आज काल पळयलें तुमी बायलांक बामणां सोडचें बामणांनी हें कॉमन जालें चेडूं आवस बापूय सोडटा हें कॉमन जालें न्ही आतां कोणी कॅर केन्नाची खंयच्या मनशान कोटी गटले कमयले तो रस्त्यार पडिल्लो आसाचे तें कारण म्हळ्यार ताणें टू मच ऑफ डिपेंडन्स एक ताणें भरवस दवरलो तें चेडूं बरें करतलें ही एक माया सो सुखा नंतर दुख्ख येता सुखाच्या नंतर आनी सूख ताका वाटकोवन दिसता दुख्खाक तशें दुख्ख आयलें म्हणून बेजार करचें ना हेच की ना की सूख तें वेगळें बट तें दुख्ख म्हणटा की हें परमनंट स्टेट न्हय तें येवं तेगेलें काम करता व्हरून आयलें तशें एक्सेप्ट करचें सो सुख दुख्ख समान एक आमगेलें अभंग आसा पळय एक अभंग आमी म्हणटात सुख दुख्ख समानीच साहू म्हण हे जनन मरण फेरा म्हणटा न्ही हें पुरो आयकता भजन म्हणल्यार आमगेलें तें तयार ना आज आमगेलें एक वॉट इज लॅकिंग आमगेलें कसान कमीपण आसा की म्हळ्यार आमी आमकां तयार करनाचें मन घट्ट करनाचें आनी असन पुरो इन्सिडंट जालें अपसेट जाता बेजार जाता आमकां आनी तें एक्स्ट्राऑर्डिनरी कसन ना तें प्रॉब्लम एक वेगळे टायप आसा नाल्यार कशें प्रॉब्लम पुरो लोक आसा प्रॉब्लम नाशिल्लो कोण आसा कोणूय ना म्हण तुम्हाला गौतम बुद्धाल तुमी एक इन्सिडंट आयकलें आसतलें रड सगळें आयकलां कडलें तांकां म्हणटा एक काम कर तूं म्हूण कोणाक घर मेळना ना पळय तांगे घर सासून घेवन यो खंय घर आसा कोणाक मरना
तशेंच हे नेचर्स लॉ विधीन फुला बरयल्लें आसा. आयले नंतर वच्चें आनी गेले नंतर तो परत येता. देवाला गेले मात्र तो परत येना. तेव्हा परत येना म्हणचे ना, देवान ते धाडचें आसता. अवतार रुपान देव धाडटा. तो केन्ना प्रकट जावका, केन्ना आपणान येवका तें तागेलें. आतां आमी येवचें आमगेल्या कर्मा प्रमाणे आनी देवान धाडटा तागेल्या मना प्रमाणे. आतां समजलो की पळय म्हणटा तागेलो पयलो अवतार दुसरो अवतार पळय ते देवान डिसायड करचें. तांगेल्या हातान ना तें. देवा केन्ना दिसता की आतां ज्ञान प्रसार जावका, गुरू व्यवस्था करतात समाजाक. हे गुरू व्यवस्था करता कोणें देवानच ती. त्या लोकांक ते मेळका ताका गुरू सान्निध्य मेळका म्हण देवान पळय अरेंजमेंट करचें तें. तशेंच आमकां हे माया म्हूण हाजेर एक गुरुवचन कितलें पालन करता हाजेर कळटा आमकां. आज तुमी एक मन आसता तुमगेलें आनी गुरुलें एक उपदेश म्हणा की गुरू मनांत आसा. तुमगेलें मन आसलें कितलें तुमी इम्प्लिमेंट करता प्रयत्नाची आनी गुरू मन आसलें कितलें इम्प्लिमेंट करता. आतां ब्रॉडली एक तुमी एक विचार करायचो. आतां आमगेले विचार आयकता न्ही तुमी, तुमगेले विचार आसा. कार्य रुपान तुमगेले विचार कितले येता? येता. तशें आमगेली प्रगती जायना. आमी आमगेले धरिल्ले एक प्लॅटफॉर्म म्हणटा धरिल्ले विचार आमी सोडनात ते. आमी अनुकूल जाय जाल्यार तशें करचें आमकां. तें अनुकूल ना थंय सोडचें. आमकां तशें आयदर यू फॉलो यू डोंट फॉलो. देवाला कशें म्हळ्यार 100% आयकूंक आमी. आतां आमी परत कशें केलें की म्हळ्यार हांव 100% म्हणना, बट परत जास्तीत जास्त कितें केलें आमी तें फॉलो करचें केलें. आमगेलें मन थंय खंय हाडिल्लें ना. आनी प्रॉब्लम आसल्यार आमी सांगता आशिल्लें अशें कशें एक डावट आसा परत तें तुमगेलें घेना, तें येताना. सो हें एक प्रगती काड येवचें हें तुमगेलें कारण की तुमगेलें मन आसा पळय ते गुरू मनाकिंत वयर वचचा प्रयत्न करता. हें माया. गुरू शब्द म्हळ्यार तें तुमी म्हणटाच पळय बट तें एक्चुअल इम्प्लिमेंटेशन जायना. तेच प्रमाणे आमकां एक आयडियल म्हूण आसा, पूर्णतेक पावको म्हूण आसा आमकां. हें सोड न्हू, तुमी अपूर्णतेक वता आसाचे इम्परफेक्शन. परफेक्ट जावचो आतां आमगेलें पळय तुमी कितलें इतलें परत कोण घेवन मागीर तो खंय स्लीप जावन वता. वचनाशिल्लें ओके, इतलें मेळून घेवन हें परत कोण सोडून वता म्हळ्यार अपूर्णता. हे एक प्रकार माया. इम्परफेक्शन म्हणटा न्ही. फ्रॉम परफेक्शन टू इम्परफेक्शन. आज माया भयंकर होय जाल्यार आमी तागेले मुखांतर काम करपाचें पडलें. व्यवहार माया, नौकर माया होय नौकर करता. चेडूं बामण माया होय बट जेवण काडका करून घेतलें आमी. सो माया म्हणटा ती भयंकर आसा म्हण आमकां गोत्र आसलें की ताजे मुखांतर जें आमी काम करता पडटा. आमी त्या प्रपंचांत उरून त्या माया मुखांतर ताजे हेल्प घेवन करता. आनी कृष्णान म्हणलें आसा हांव मायाचें हें घेवन काम करता आसा म्हूण. माया हेल्प घेता म्हणटा. ताका आवश्यकत ना न तो घेवन काम करता म्हणटा. तो सेपरेट करना. आमकां भारत देशांत सामाजिक आचार विचार कसो आसा पळय ते भयंकर रेस्ट्रिक्शन. आतां हांव पळयता एक मुंज म्हणा की विवाह कार्य म्हणा तांचो शास्त्राकिंत हें रूढी आनी कसं कस्टम्स म्हणटा ट्रेडिशन तें जास्त करून बसले. अनेक सायड जर घेतल्यारी धार्मीक भावना आसता जाय तशी करता. आतां फर्स्ट म्हणजे तुमी कोण कांय विचारना गोड फोव खावचेच की ताका हें करचेच की अवसो जेवण दिवचेच की मुद्दी घालचेच की उडकी दिवचेच की हेंच पयलें येता. म्हणजे मेन न्ही. सो धार्मीक आचरणेक आमगेलें अटेन्शन कमी आसा, महत्व उण दितात आमी. आनी खंयचे अवश्य ना पळय ते विधी हांत पळय ताका जास्ती जाय. हें एक माया. आज विवाह कार्य पळया एक्चुअली कसं नासता म्हळ्यार तें तो 1 मिनिटा प्रश्न विवाह मंगलसूत्र बांदता एक हें आतां कितले 3 दिवस 5 दिवस काडटा सगळें. आनी पर डे लॅक्स ऑफ रुपीज वेस्ट. तेच लोकांनी खावचें तेच लोकांनी येवचें तेच लोकांनी मजा करचें.
कारण कसं म्हणे की जातरसे खंते आता सांगतो कसं व्हॅल्यू सिस्टम ना आणि कसं ना आता सात्विक लोकांक थंय गेलं त्यांना खंय जातकी मिळाली हांव हांतो कसं पडलो मग बट समटायम्स ताका वचका पडता हेच म्हणलें माया ताका गोतलो सांगता कसं प्राप्त जाल्यार तिका वचका पडता ताका माया खंयचे रिलेशन खंयचे ताणें हेल्प केलें असं परत विचार येता आमगेलो गुरुजीन केन्ना म्हणटा आशिल्लें खंय मेळका थंय वचना तो म्हळ्यार खंय रेल आसा तो वचना म्हण आनी वयते उदना कडेन बांय खणटा पळय आमी तशें जालें खंय आध्यात्मीक पावर ना खंय रियल गुरू ना जागेले वचून आमी परत शिरकून पडटाचे आनी खंय आसा पळय थंय वतले वेरी रॅर लिमिटेड आसताची ताका सत्याचे परिचय जावका आनी त्या देवान आमकां एक व्हड उपकार केलो काय म्हळ्यार सत्य कसं म्हण दाखोवन दिलें नाल्यार आमी हांगा शिरकून पडटा आशिल्ले आमगेले पयशे वता आशिल्ले आयुश्य वता आशिल्लें आनी फायनली प्राप्त कसं जायना कसं प्राप्त जायना तांकां म्हळ्यार इफ आर आफ्टर फॉल्स गुरू असत्य गुरू म्हणटा न्ही रियल गुरू कोण ना निज गुरू कोण ना तागेले म्हाका पडलेली पुरा टायम एनर्जी परत तुमगेलो वेस्ट बट ताका बेनिफीट जाता ताणें कसं एक सर्कल करून घेतला पयशे वसूल केले हें परत चालू आसता ताका कारण कसं म्हळ्यार तुमगेले कर्माचे तुमगेलें इंटेन्शन प्रामाणीक आसा आनी तुमकां रियल अर्ज आसा तेन्ना देव केन्ना तुमकां अशें ट्रॅप जावं दिना तर तुम्ही जाल तिथं प्रामाणिक जावं तसे प्रयत्न करा जीवनात सो आधी मनुष्य पेट्ट पडता अनुभव येता जाल्यार तिका तो शिकना हें मागीर असं मसलो पळय हें केलें तें केलें पेट्ट पडलो सुदारना आनी तेन्ना तेंच करता तो मायाचे एका अधीन आसता तशें ताका तें एट्रॅक्शन थंय आसता औषध जर एग्जाम्पल घेतल्यार हें सहज आसा औसुक चेडू मारसूल प्रेम तांगेले बगे इंट्रस्ट घेवचे ताका मार्क्स पडले खुशी पावचे ताका खंयचे तरी रँक आयले आनी खुशी जावचे सो हें कशें जालें म्हळ्यार पुतावे ते भरवस दवरनासता पेपरा पळयता रँक घालचे चेडवांक तें खावचें खावचें पळयता एक प्रकार मायेचें ती तांकां प्राप्त कशें नासता सो अनेक महत्वाचे माया विषय कसं की म्हळ्यार लौकिक कामन आसा पळय आमी आमकां पुरा सॅटिस्फाय करता प्रयत्न करतात पार जावच्या पळयताची तें साध्य ना तुमी लौकीक जर एक्सपेक्टेशन आशा अपेक्षा जर घेतलेली कितलें तुमगेलें फुलफील जालें लौकीक अपेक्षा म्हणटा ती एक प्रकार मायेची ताका म्हणटा ती मनांत खंयचेच संकल्प करनाकाची मनांत खंयचे विकल्प करनाकाची आसा तशें तूं मुखार वचें कसं मेळटा तितलें तें मुखार वचें ना जाल्यार ओके देवान आज बरयलें की म्हाका तें अन्न नाका म्हण हें विश्वास देवार येवका तुमकां आज अशें नाका की आज हें खाल्लें आसलें म्हाका कितें जाता आशिल्लें म्हण देवान तें म्हाका अवेलेबल कोन्न दिलें ना आनी निजा भक्ता वयर देवाक काळजी आसता कसन दिवका कसन दिवं न्ही असलं तकी मेळना आतां पळय लोकांक घरां पुरो असं खावचें ना डॉक्टरान म्हळ्यार तें खावं नाका म्हण 8 दीस खंय खावचें ना म्हण पुरास वय तें खावचें तो योग ना हें पुराच अवलोकन करून घेवन न्हू माया म्हणलें कसं म्हणटात स्वरूप अवलोकन करा आयडेंटिफाय करा आनी माया दूर जाला कितलें माया दूर दवरता तितलें लागीं देवाला येतात आनी कितलें माया लागीं आसता तितलें देवाला तुमी दूर जातात आतां उदाहरण घ्या भांगर हें तुमगें रिलेशन चड परत जास्त अटॅच केल्यार टायम खंय आसता तुमकां देवा लागीं म्हण मसलोक म्हणटा म्हाका सगळे दिवस आख्खो तागेले कॅर घेवका किचन काम कर तें करका म्हणून स्तोत्र वाचता मेळना निवेता मेळना ही एक माया म्हणून स्तोत्र वाचताक हें परत आड येना आतां परत साधन करतना पुरा केलें खंयचें सोडिल्लें ना कॉम्प्रोमायज केलें ना जाल्यार तुमगेलें मनांत ती तयार ना जाल्यार तेंचे तुमकां आड येता सो पयलीं तुमगेलें तें मेंटल ब्लॉक क्लियर करून घेवका साधन परत भक्ती करताची जाल्यार ती भक्ती म्हणटाची ज्ञानयुक्त भक्ती उरकाम ब्लायंड न्ही ब्लायंड भक्ती करची न्ही ताका सुरका म्हळ्यार ज्ञानान भक्ती करका म्हण श्रद्धा भक्ती समन्वित ज्ञान समन्वित
आता तुम्ही भक्ती करता ज्ञानानं करता असाच गुरु संपर्क आल्यानंतर कशी करता कसं करणे म्हणून पहिलं तर आता तुम्हाला भक्तीन त्यात इम्प्रूव्हमेंट असते ना पहिलं करतं भक्ती आणि आता करतं इम्प्रूव्हमेंट असं होय की नाही पहिलं करता मोठं करत राव करतं म्हणून हो करता त्या कशी कर का किती करेक्ट असते म्हणून टाकं कळणार तिला आता आमचं तसं नाही समना गेलं समाधान आहे ना पहिला औपचारिक भक्ती येत असेल आता आम्हाला भक्ती औपचारिक जाय ना किंवा थोडं ज्ञान प्राप्त झालं असं भक्ती कर कशी कर का म्हणून ते ज्ञान तुमचं कसं प्राप्त झाल्या पुढे तद्यान तुम्ही भक्ती कर का खाली भक्ती फॉर द सेक ऑफ भक्ती अशी करत नाही सहज आमका हे ज्ञान दिताना अवसूल एक आमकां रोल असा छान असताना चढू संस्कार घालता असता औस चढू आंबेर आणि प्रत्येक औषका दिसकान देवाल कर का म्हणता का तुमचं माल पळेल आम्ही ताका नमस्कार करता येता आड पडपत अशी कर म्हणतात तीच दिता कुंभ नामगे म्हणतात त्या पुरा तुम्ही अवलोकन केलेली त्यांना अशी म्हणताची औस प्रथम गुरु मातृदेव पितृदेव परा म्हणण्याचा प्रथम गुरु आवसो प्रथम देव आवसो औसुक एक स्थान असा आणि अशी म्हणल्यान त्यांनी अवसूल स्थान कोणाक घेवचें ना जाल्यार पुरा लोकांक स्थान हांव घेवचें साध्य आसता एक विचित्र आनी वयता बापूस ना जाल्यार ते घेता आनी कोण ना जाल्यार ते घेता कोण कॅर घालून ते घेता सो अवसूल स्थान कोणाक घेवचें ना आनी हांव सर्व लोकांक स्थान घेवन ते काम करूं शकता तुम्ही पळयला कितके संवसारांत आमी थोडे कुटुंबांत बापूस ना हांव पुरा कॅर घेत आसतात चेडवांक बरें कम्फर्टेबल आसतात तांकां थोडे कुटुंबांत हावस ना चेडवान परिस्थिती पळय तुमकां कशी जालें सो मनशाक अगदी लागीं कोणें म्हळ्यार हावस लागीं कोणें म्हळ्यार देवी फ्रिली आमी उलोवप फुडें तें काम करता हावस जाल्यार बापायलें तशें ना सो हें हावसूल म्हत्व इतलें आसा की म्हळ्यार तेणें सर्व लोकांक पोजिशन घेतलें खंय आनी तेगेलें पोजिशन मात्र कोणाक अशी घेवचें ना खंय हें माय असो कसो नासो बट हावस हावसूच वें आतां आमी हावसूं पळयतना माय म्हणचें ना देव माय म्हणचें ना आमकां देव माय न्ही तशें हावसूं माय म्हणचें ना आमकां एक मस्त आमी अपेक्षा करता आसतलें हावसून येदोळ म्हणा न्ही की चेडवान सुद्दां मस्त अपेक्षा करचें तें समन्हय ते एक प्रकार माया आज ही माया वयर एकलो आसा रुलींग करतलो ते म्हणल्यार महाविष्णू आनी कृष्णान म्हणलें ही माया म्हगेल्या आदीन काम करता आसा हांव सर्वांचे मालीक म्हूण सो ती तागेल्या आदीन काम करता आसा आनी देव कसो करता की म्हळ्यार आमकां पुरा तागेले लागीं जाणून घेवचें पळयता आसा जाल्यार ही माया हांव घेता देव कसो करता सर्वान म्हगेले येवका म्हगेले भक्ती करका अशें देवाल म्हणत आसा जाल्यार हें आमकां आडयता आसा म्हणटाक म्हणटा ती आमकां हें शरिरा वयलो अधिकार कोणाक म्हळ्यार देवाक प्रकृतीक न्ही मायेक अधिकार ना नातून मायेक अधिकार दिला त्याच्यान माय सांगेल तशें तुमी आयकतात मायाक अधिकार दिले निमित्त देवान सांगेल आयकना अशें तुमी तागेलें आयकतात सदां कसं करता अशें म्हळ्यार तागेलें आयकत म्हळ्यार मागीर मागीर येना ट्राय करून पळय तुमी तागेलें आयकत म्हळ्यार ते लागीं येना मागीर लागीं येना जाल्यार आतां मागीर कळ्ळें की म्हगेलें आयकत म्हणून ताका दूर करता पळयता हें डिसिजन हें बेसीक ट्रूथ तुमी रियलायज करून घेवका तो मागीर म्हाका पडनाकाची ती माय स्वतंत्र न्ही तागेले अंडर काम करता आसा कारण सर्व लोकांक अंडर कोण दवरना ताका धरा न्ही तुमी इंडिपेंडंट कोण आसा ताका धरा कोण अवलंबून आसा ताका धरना आतां मागीर तागे वयर अवलंबून आसा तुमकां कसाल धरचें भूत प्रेत पिशाच पुरा तागेलो अवलंबून आसा तांकां कसो लागदन करता तुमी जाल्यार आज पळयलें तुमी इतलो ज्ञान आशिल्लो मनुश्य उच्च वर्ण प्राप्त जावन शिक्षण आसून परत थंय ट्रॅप जाता तें एक प्रकार मायेचे देव कांय करूं शकना ताका ह्या पुरो आसून तुमी थंय जर पडल्यार देव कसो करतलो हे तुमी एक विचार करता आसतलो प्रश्न आसा सो देव आज आमी
अशी दाखय की संकटांत पावता म्हण अपाय कष्ट संकट तामकां पावता आनी तेच म्हणटा की संकट केन्ना येता तुमकां संकट देवाल इच्छा प्रमाणे जाता लक्षांत दवरता तुमगेल्या इच्छा प्रमाणे वचून येता तुमकां देवा बरें करचें आसा म्हण तुमकां अनेक प्रकार संकट येता जाल्यार आमी घेता आनी कशें ताका ब्लेम करता हाका ब्लेम करता एक्चुअली देवाल संकल्प अशें म्हळ्यार संकट दिवन तो तुमकां लागीं करता म्हण एकल्यान म्हणाली एक ब्युटिफूल स्टेटमेंट आसा कशें लायक म्हळ्यारी तो तुमकां कितले त्रास आनी संकट कशें दितके म्हळ्यारी तो तुमगेल्या हृदयांत येवन बसता पळयत की आमी तशें घेता की घेनाची सो खंयच्या मनशाक अशें दिसता की तो दिसता म्हाका त्रास आयले संकट आयले हें एक परिभाषा कसून की म्हळ्यारी देव ताका हृदयांत येवन बसशाक म्हळ्यारी विलिंगनेस म्हणटा न्ही अपेक्षा करता म्हण आतां तुमकां संकट जाय की नाका कशालें जाय म्हणून तो भितर येता आमगेले सो ताका म्हणटा आनी इतलें संकट दी म्हण हें कोणी तशें घेनाच पळय पॉजिटीव तशें घेनाच कोणी तो ताका म्हणटा की देव कोणा कडेन फेवर करता पळय ताका परत त्रास दिवचो जाल्यार आमी घेता नेगेटीव तो पळय आराम आसा आनी आमी पळयतलो परत भक्त आसलो आनी कांय केलें ना म्हणून तर ताका सो कॉल्ड सूख आसा पळय जल्म जल्मान थंयच येवचें ताणें आनी खंयच्या मनशा हृदयांत देव एंटर केले ताका पुनर्जल्म ना सो ताजे खातीर संकट म्हणटाचे परत लोक वेलकम करताचे ज्ञानी लोक आनी खंयचे एग्जाम्पल मस्त वेळ घेतले आमी देवा तूं संकट दी आमकां संकट काळात वयर वयर आमगे घरा येयलो आतां पळय इंद्रप्रसाद लास्ट आमी घेतले आमी कितले कितले दिवस नाही लाभला ताणें लाभ म्हळ्यार लाभलो सुखारी तो आसा दुखांत तो आसा सो सुखांत कोण येता बट दुखांत कोण पावता तें इम्पॉर्टंट सो दुःख म्हणटा तें एक माया आमकां सुख दुःख तें माया सफरींग म्हण तुमी घेवं नाकाची आनी देवान करचें पुरा आतां आमी एक भक्त जाले निमित्त देवान करचें पुरा आमगेलें बऱ्याक म्हणल्यार संकट म्हणल्यार नाकात तुमी द मोमेंट यू थिंक संकट म्हणून दॅट मिन्स तुमकां देवाल कसं कळना म्हणून सो देवाल पुरा लिला विचित्र आसा आमकां वयर काडचे खातीर तो म्हणटा सुखांत दवरना आमकां सूख आयल्यार आमी देवा विसरता ती प्रायोरिटी उणी जाता आज पुरा थंय चलताच न्ही कोणाक जाय जालें पुरा आनी फस्टाक हांव म्हणल्यार पुरा लोकांक संत लोकांक पण मस्त बेजार आयलो व्यास मुनीन म्हणे हांव सांगता सही आयका एक म्हण कोण आयकना म्हणटा आतां न्ही 5000 years बॅक ज्ञानेश्वर महाराजान थंय जालें पाप मस्त बेजार जालो तांकां अक्कलकोट जालो तांकां बेजार जालो आमगेलो गुरुजी लागीं आयकलें कोणाक नाका म्हण पाप ताणें एक मिडियम हें परत ज्योतीश प्रश्न सांगता परत ते मिडियम म्हणाली लोक येताची ताजे भितर कन्वर्ट करचें म्हण कोणाक नाके तो कामा पुरती येता सगळे देवा पुरती कोण येना सो आज देवस्थान येतले जास्त कामा पुरती येता सगळे देव जाय म्हण कोण येना आतां तुमगेलें एग्जाम्पल घेया देव जाय म्हण केन्ना तुमी केलें की ना संकट म्हण केलें न्ही तुमी आमगेलें कशें एक डिमांड आसा म्हण देवाल पर आराधन केलें सो खंयचे मनुष्य देव जाय म्हण वता ताका तो देव मेळटा तुमकां देव जाय कामा पुरती बाकी वेळाचो देव नाका आतां टायम ना म्हाका जाका हागेलें काम जालें हें एप्रोच आमगेलें म्हणटा तुमी प्रायोरिटी परत चेंज काडा तुमी देव देवची हें कसं नासून तें परत आमकां नाका काम जातकें नाका आनी तूं कॉम्प्रोमायज करनाका तें हांव कसं करता अशें म्हणाली हें देवालें कसं काम आसता कॉम्प्रोमायज करना आनी प्रत्येक एक्टिविटी आमी स्पिरिच्युअलायज करता सो हांव तशें करता आसता कारण की म्हळ्यार पुजेंत शॉर्टकट जालें की कमी जालें शॉर्टकट म्हणजे तशें न्ही हांव थोडे मिनिमम टायम यूज केलो की म्हगेले आनीक एक्टिविटी येता आनी बाकी लोकल तशें जायना तो कोण काय म्हण न्हीद काडटा तो करतलो म्हण हांव चुकोवन घेता हांव तशें करना तो आसा म्हण हांव पळयना नाजाल्यार म्हाका सुलभ आसना तूं कर हें कर म्हण तशें न्ही आमी कशें जाता म्हळ्यार आमकां करचें एक अवकाश गेलो न्ही आनी तितलें तुमी करा तो करचें हांव करचें नाका म्हणटा आनी कशें कसं करनाचें तुमकां कसं मेळना आनी असो एक वृत्ती बचका तो आसा हागेलो अशें आनी केन्ना तुमी आनीक म्हण पळयना तें प्रॉब्लम स्टार्ट जाता ताका पळयना जाल्यार प्रॉब्लम ना
स्वतः पळोवं नाका तुमकां. आमी आयला आमगेलें साधन एकलें म्हाका कसं की कोरून घेवचें स्वतः पळोवन म्हाका कसं मेळटा. आनी खंयचे पळयता तुमकां बरं कसं मेळना तागे लागीं. बरं आसल्यार ओके, एकेकाला एक प्रॉब्लेम आसा, आमकां कसले जायते तें पळोवन घेवन तागेलो प्रॉब्लेम तें विचार करता आमकां. तेंच विचार करता आमी, तेंच उलयता बसता तागेलें हें आसा हें आसा म्हण. हें आमकां नाका. सो देव कश्ट आनी संकट खंयच्या रुपांत दिसता म्हळ्यार ते दैवी स्वरुपान येता खंय आमकां. सो संकट म्हण संकट घेवन नाका, ते देव त्या स्वरुपान आयला म्हण लेखा तुमी. सो खंयच्या स्वरुपान देव आयला तुमकां पिडा म्हणटा न्ही, त्या स्वरुपार आयला तुमकां खास खाते आनी यो म्हण कळ्ळें. देव लागीं येता न्हू आमकां, बट तितलें आमगेलें मानसीक तयारी ना. तर त्या स्वरुपान तागेलें निज स्वरूप तें दाखयता खंय देव, आनी तुमी तशें लेखा. अध्यात्माक कशें लेखा काय म्हळ्यार संकट संकट न्हय, हें मुखार म्हाका कसं लायक वयर हाक व्हरता आसता तें. आनीक लायलें आनीक लागीं एक संकट आयलें तर परिहार जाता, मागीर आनी विसरता तें. कंटिन्यूस येवका खंय संकट एकामागचें येवका. तेन्ना खंय जाता काय म्हळ्यार निरंतर देवाला उडकास काडटा. निरंतर एक दिवस चुकला आनी खंय संकट वाडटा म्हणून भंय आसता ताका. सो निरंतर तुमी देवाल्या संपर्कांत आसल्याची. सो आजी आमगेले संकटा निमित्त देव लागीं जाता, आमी देवा लागीं जाताची. आनी आयज आमकां हो मार्ग मेळ्ळो. पार्टली कसं की एका पूर्वजन्म पुण्य आसा, आनी कसं की एक पुरा ताप म्हणटा न्ही संवसाराचो ताप, तो एक आमकां आसा. खंय की थोडी समस्या आसा. एनिवे देवान आमकां थोडो उपकार केला अशें म्हण लेखा. कसं संकटाचो कसं नासो देवान लागीं दवरून घेतलें आमकां. कितल्या लोकांक खंय लागीं दवरून घेतलें पळय, तांणी लेखचें तो लागीं आसा म्हण. देवा लागीं बस म्हण लागीं म्हण लेखनाका. थोडे लोकांक कसं की म्हळ्यार देवा लागीं बसल्याचे आमी पूजा करतात हें करतात म्हणून, हाजो अर्थ देव लागीं आसा म्हण न्हय तुमकां. तुमी लक्ष मात्र तें. आनी गुरू केन्ना सांगता की तूं लागीं आसा म्हण तें, नाजाल्यार तुमी 24 दीस बसून पूजा केली की उपयोग कसो ना. सो तुमगेलें मूलभूत आसा पळय बरें तें चेंज जावका म्हण तशें देवा लागीं केन्ना मागनाकाचें म्हण. मागचें म्हळ्यार कसं जालें, देवाक गोतना म्हणून जालें न्ही. आतां म्हणटा न्ही म्हाका गोत आसा वगैरे बरें म्हणून हांव म्हणटा केन्ना दिवका तशेंच देवाला मागचें म्हळ्यार कसं की म्हळ्यार ताणें म्हणटा हायर स्टेज आली तुमी देवाले निंद करता म्हण ताका मागून इन्सल्ट करता तुमी. देवाला मागचें म्हळ्यार कसं जालें, ताका गोतना म्हूण जालें न्ही तुमगेलें. कसं दिवका दे म्हण ताका गोतना तशें मागनाका देवा लागीं. तें केन्ना टायमार येता येता तें कडलें योग्य टायमार तो दिता आनी मागच्या वचन न्ही देवा लागीं. म्हणून हायर स्टेज जाली देवाला मागचें म्हळ्यार देवाला एक प्रकार निंदन म्हणून अशी परिगणना केल्ली आसा. देव एक एक वेळ तुमकां दिता जाय जाल्यार. जाल्यार एक लक्षांत दवरा, देवान दिलें शाश्वत न्हय तें म्हूण मागणें. आतां हें दिलें तें दिलें वयकेन तें शाश्वत न्हय. तुमचें जाय म्हळ्यार काम न्हय जालें आमगेलें. तुमचें जाय म्हळ्यार तें शाश्वत आनी परत जावका म्हणना. देव आसल्यार परत जावका म्हणना. पण देवाला तुमी मागनाकाची. मागल्यार तुमी ताका इन्सल्ट केल्या बरी, ताका अंडर एस्टिमेट केल्या बरी जाता. म्हणून तुमी कसं म्हणा देवान जर फाल्यां आसल्यार तुमचें जाय म्हळ्यार जालें. तेन्ना आनी वापस विचारना तो तुमकां. कसं जाय म्हणून विचारना, तुमचें जाय म्हळ्यार तो शिरकता देव. पूण देवा शिरकोच आसल्यार तुमी कसं म्हणटा आनी केन्ना जर तूं कसलो भक्ती केलें म्हळ्यार काय ना तूं मेळका म्हणून केलें म्हण आनी मेळना तूं मागीर. सो देवा खातीर देव जाय म्हणून मागतलें भारी उण्यासाठी तें केन्ना जाता म्हळ्यार तुमकां हृदय शुद्ध जावका. पूण आमगेलें तशें जालें आमकां जालें ना तें प्युरिफिकेशन चालू आसा. पयल्याच सेकंड बेटर आसा आमगेलें. सो केन्ना हृदय शुद्ध जाता असल भावन तुमगेलें येता म्हाका आनी कसं नाका देवान सुखान दवरलें. आनी संकट म्हळ्यार आमकां कसलें देवाक एक शिक्षण आसा आमकां तशें घेताची नेगेटीव हाजेर आमी केन्ना घेनाची. सो आदी सर्व पाप कश्टाक मूल मी आनी म्हाज्या म्हणटाची तें कारण. हें दोन तुमी भायर येवका जालें. हांव आनी आमगेलें, मी आनी म्हाज्या म्हणटा पळय हांव आनी आमगेलें हें सर्व पापाक मूल खंय. मी एंड मायन, मी एंड वी हें पळय येवं न्ही. म्हगेलें म्हणून कसं जालें ना आमचो प्रत्येक अशें तुमकां येवका की परत देवाल देणगी आयुश्य देवान दिलें.
कसं 10 रुपये असलं देवाण दिले, देवाण दिले, घर देवाण दिले. म्हणून ते रामाला ते पळेल नाही पोलिसांनी 2 वेळा का परत रामाला इच्छेप्रमाणे म्हणतात तशी पुरा आधी कसं घडता असं परत देवाला इच्छेर घडता असं जाल्यार एक कळ कशात ना करचे आमी कडे ना म्हणटा देवाला इच्छे म्हणून म्हणटा मातसो लोक फिलॉसॉफर सांग ऐकले बाल बुद्धवन सगळं येताचे कळ्ळें देवाला मना कर का नाही देवान हाडून देऊ का काय म्हण तुका मना देव कसं हाडून देता देवान जाता म्हणटा देवा हाडून देत का देव हाका थंय हांकां पयलो भोंवत्याक टायम ना देवाला खंय उडकास काडटा देवाक सोदून वचका तुमगेलें मन असलें तर काडून घेता मनात जेन्ना जाल्यार तुमी ते कल्पना करून बसनाका ते देव केन्ना देवकाला हाडून घेता म्हण ते केन्ना जाणटे लोकांक कळना ते बाकी एवरेज मनीस कोण संवसारांत पडले ताणें वचून परत स्टेटमेंट करची न्ही हांव मसलो काल आयकल्लो आसा आमी केन्ना सहज म्हणटालीं आतां कोल देव मारता म्हणल्यानंतर पूण देव केन्ना पळयता म्हण व्हडो कोतवालो आपोवजाका देवा दुसरें काम ना असं लोकांक परत आपोवजाक तेन्ना हांव लागलें हाका ते योग्यच ना म्हण देवाला भेट घेवपाक योग्यच ना आनी व्हडो उलयता देव केन्ना आपयता तेन्नाच खंयता म्हण हाका इन्विटेशन दिवं का देवाला आपोवपाक कसलो मूर्ख उलयता पळय सादी देव म्हणटा ते आशिल्लें कसल्याक म्हळ्यार प्रीच करच्या मात्र खंय देव कसले आसा प्रीच करच्याक ते आमगेलें ना तुमी कसं कर देवाक फॉर दी सेक ऑफ लव एंड अफेक्शन म्हणटा न्ही प्रिती खातीर तुमी देवाला संबंध दवरा तो कसं करतलो सोडयतलो हें परत कल्पना काडा तेन्ना तुमी माग नाकाची मागल्यार विश्वास ना म्हणून दाखयता हेजोड सांगलें होय की न्ही आतां मागल्यार कसलो तुमी सांगा एक्चुअली तो दिना म्हणून न्ही अशें न्ही देश ना म्हणून तुमकां डावट आसना ते कसले डावट आयलो आनी म्हाका परत संवसारांत राज्य मेळ्ळें मागनाशें मेळ्ळें म्हाका मागेलें खंयचें दिलें ना देवान म्हाका मुगेलें एक्झाम्पल सांगता मागनाशें परत देवान दिलें आनी मागेलें खंयचें दिलें ना हांव खंयचें म्हगेल्या बुद्दीन केलें पळय म्हाका सक्सेस जालें आनी देवान कसं दिलें पळय तेगेल्या बुद्दीन परत करेक्ट जाल्लें आसा सो देवा लागीं मागनाकाची विश्वास दवरात तुमी आनी देव असं म्हळ्यार ते केवल प्रेम भक्ती प्रीत करता त्या तुमी देवाला रिलेशन दवरा देव म्हळ्यार व्यवहाराक न्हय देव व्यापाराक न्हय देव आमगेले हडके पूर्ण करच्याक ना तो कसो आसा आमगेलो उद्धार करचे आसा सर्वतोपरी हायस्ट स्टेजाक वचपाचो प्रयत्न आसलो म्हणून गुरुजीन अशें म्हणनाशिल्लें तुका आनी कसलें देवान दिवका हाजरच कसलो वॉट डज इट मीन की देवान सर्वच दिलें म्हाका तशें कसं ना देवा लागीं आतां आमकां ते लायक आसा की ना की बट देवान दिलें सो देव जाल्यार तो म्हणटा पळय ताका समर्पण करून घेत खंय जाल्यार केन्ना तसले ती भक्ती तुमी प्रॅक्टीस करता मन प्युअर जावका आनी हृदय तुमगेलें प्युअर जावका तेन्ना देवाक तुमी आपोवका म्हणना तोच तो प्रवेश करता ताजे पयलीं कशें जाता म्हळ्यार तुमी आपयता पडका पडटा देवा दिसना पळय तुका देवा केन्ना येता म्हूण प्रेयर केल्यार तो ऑटोमॅटीक येता देवा पुरा दिसता आसा म्हूण हें पुरा चलता आसा देवनिंदन गुरुनिंदन अशें करतना आमी थंय राबले म्हूण आसा ते जाग सोडका आनी मातशें सुमार वेळ आमी घेतिल्लो आसा थोड्या लोकांनी भारी अपप्रचार केला मारका म्हण असं म्हणा गुरुन अशें सांगलें म्हण अशें उलयत म्हण सांगिल्लें आसता पुरा शास्त्रांत सांगिल्लें आसा आमी नवीन सांगचें न्ही एनिवे एक्शन कसलें आसा तुमी एक अशें लक्षांत दवरा कृष्णाल जर निंदन केलें मार्शल निंदन केलें थंय राब नाका तुमी गुरुन निंदन केलें तुमी थंय राब नाका आमकां सहवास नाका तसलो एक मनुष्य निंदन करता म्हळ्यार देवालें देवाकिंत व्हड म्हूण जालें न्हय हो आनी देवान पळय कसं म्हूण दाखयल्लें आसा म्हणटा दुर्योधनाचें एग्जाम्पल घेया तुमी शिशुपाल घेया आनी कोण कोण येता पळय तांचो देवाक कोण चॅलेंज केलें देवाला निंदन केलें आज कृष्णा पळय ताणें निंदन केलें तांणी तेन्ना ऋषिमुनी कसं कसं सोडून वतात ते जाग अपमान आसा पळय तें तशें तुमी एक तत्वें पालन करका आदी शाल्ब तो अपोजिट कॅम्प आसा कोणाले देरासून शिशुपाल त्या कॅम्पांत आसता दुर्योधनान पळयलें आमकां लास्ट टायम आयकलें
देवान ते एक सिच्युएशन क्रिएट केलें ताका रोच येवका म्हणून, ताका कोप येवका आनी द्वेश भावना येवका म्हणून ताका दुर्योधन देवान तशें केलें. नेल अशें कडे उदकशें दिसता, उदक अशें कडे नेलशें दिसता आनी पडलो. केअरफुली तें उदकाचे कडे पडून वयर करून घेता तो लोक आसताचे नांगोट पुढे बर काय का म्हणून आनी खंय उदास पडलें तें पुढे वयर करनात आनी तो पडलोच आसलें. आनी द्रौपदी हांशिल्लें हांवें सांगलें तुमकां आनी तेन्ना म्हणलें तूं हांशिल्लो मारक पडटा आनी एक्चुअली जालें खंय एंटायर महाभारत जालें हाजे खातीर. एनिवे इट पण देवाचो संकल्प. ते देवाक कृष्णाक कशें आशिल्लें की हाका तशी बुद्धी हाडलो का म्हणून त्या निमित्तान द्रौपदी वर हें केलें आनी द्रौपदी ते म्हणटा तुमकां महाभारत देवाले एक संकल्प आसा ते खंयच्या रुपार खंयची बुद्धी दिता म्हणून कळना. आनी आज आमी हांगा परत पळयता अशी आमकां देवान परत बुद्धी दिवन कसं परत करून घेतलें आमी करचें न्हय तें ताका परत पूर्व नियोजीत म्हणटा न्ही पूर्व संकल्पित तें आनी त्या संकल्पांत आमी परत भाग घेवच्याक देवान अवकाश दिला आमकां व्हड पुण्य. सगळे लोकांक देवान ऑपॉर्च्युनिटी दिले पूण ताका म्हणटा की थोडे लोक यूज करता थोडे लोक यूज करनात आनी बुद्धिवंत लोक कोण तुमी थोडे लोक आसा ते यूज करून घेतले आनी इतर लोक संख्या म्हळ्यारी एक जनरल आसा न्ही जनरल टायप ऑफ डिवोशन ते जनरल अशें तुमकां पर्टिक्युलर जावका स्पेसिफीक जावका तें डिवोशन जनरल न्ही आमी जनरल कॅटेगरी वचचें न्ही आमी खंयचे कॅटेगरी येवपाक म्हळ्यार देवाला एक श्रेष्ठ भक्त म्हणून घेवका. शुक महर्षी परीक्षित राजा म्हणटा आसा ती कृष्णाला एक अनेक अद्भुत चरित्र तुका सांगता म्हणून अनेक अद्भुत लिला तेव्हा तुका सांगता आसा म्हणून शाल्व श्रीकृष्ण परमात्म्याला हातान तुल्यान कशें मृत्यू वश जालो तें तुका सांगता म्हणून. शाल्व शिशुपाला स्नेहित एदोळ सांगलें हांवें तुमकां सगळे फ्रेंड होता लायक मायंडेड ग्रुप न्ही तो पुरा चोर एक जाताची पुरा सात्विक लोक एक जाताची पुरा नास्तिक लोक एक सायंटिफीक टेंपरमेंटाचे एक जाता जुगार खेळटाले एक जाताचे तशेंच ते आतां पुरा सात्विक लोक एक जालेचे तशें पुरा ऑपोजीट कॅम्प आसा न्ही तो पुरा एक जाले जरासंध शिशुपाल शल्वा हें पुरा ऑपोजीट कॅम्प आसा. शाल्व शिशुपालाले स्नेहीत आशिल्लो आनी तेणें द्रौपदी हाका गेलो तो हें आसा पळय तेजें गेलें तें बरें हें केलें आसा न्ही स्वयंवराचें तेन्ना हो शाल्व बोट गेला तो शिशुपालाचो फ्रेंड रुक्मिणी विवाह संदर्भ बेळारी शिशुपाल दिबणा म्हणटा आशिल्लो तो रुक्मिणी फ्रेंड तो तागे लोटो दिबणांत आशिल्लो कोण शाल त्या वेळारी यादव वीर युद्धांत जरासंध इत्यादी वट्टू शाल्व तो सुद्धा विजय प्राप्त करून घेतले. त्या वेळा सर्व राजा मुखारे शाल्वान प्रतिज्ञा केली ताकेन सड जालें हे भूमंडल आसा यादव रहित करता म्हणून एक यादव दवरना शाल्वान प्रतिज्ञा केलें तुमकां हें दाखयता मुगेलें पौरुश कसो म्हणून म्हणून एकच सांगेल फुडें गेले ना पोप येता हो एक नवीन आयला प्रतिज्ञा घेवच्याक शिकोवच्याक कोणाक यादव भूरहित करता परत भूमी वेल्यान परत उच्चाटन करता म्हणून सुखमर्स म्हणून परीक्षा राजा शाल्वा तसल मूर्खाक आनी कोण ना म्हणून परमात्माक धांवडेत म्हणून तसल मूर्ख आनी कोण नाची तसोच मूर्ख प्रतिज्ञा करून घेवन देवादी देव प्रतिज्ञा केल्या ताणें ताणें कसं केलें म्हळ्यार प्रतिज्ञा साध्य करता सामर्थ्य जावका न्ही देवादी देव भगवान शंकराले आराधन स्टार्ट केलें ताणें आनी गोळ्या शंकर म्हणून तुमकां तसो कोण जाल्यार तो बर दिता तो दीर्घ तपस केलें ईश्वराक उद्देशून ताणें आनी तो महापती शीघ्र संतुश्ट जाता तपसान तें मागले एक बेलू घाल तेका पूर म्हणटा एक उपास केलो तेका पुरो प्रसन्न जाता तो प्रसन्न करून घेतला ताणें आनी शाल्वाक ईश्वर म्हणटा तूं खंयचें वर जाय तें माग तुका अनुग्रह कर म्हण तेन्ना तो शाल्व म्हणटा देव असुर मनुष्य कोणें आसो गंधर्व राक्षस पूर्णपणे कवर केलें ताणें कोणें भेद कर न्हय म्हळ्यार म्हाका कसं एक विमान दिवका की कोणें कसं अस्त्र यूज करता कांय जावं न्हय
ते इच्छा असेल कडे मत आजचं थंय म्हणत थंय सकल म्हणत सकल येऊ का कसं म्हाका एक विमान जावं का आणि ते विमान कशेवर काय मिळाली हे वृष्णी वसाचे सांग भंय जाऊ का ते विमान पळयला म्हणजे कृष्णाने भंय जाऊ का ते कसं पळय तें कंडिशन मन आयल कडे वच का तें हांकां भंय दिसका पळयले तेच प्रमाणे कोणाला हातान तो भान घेऊन असं सोडलं ते विमाना काही जाऊ नये अशी तो देवा लागी एक वर मागता आज शंकर ताका तशें जावं म्हण एक वर दिता त्या पूर्व भाशेन एक तें विमान आसा पळय ताका तें प्राप्त करून दिता मग ताका शिल्पीक सांगता मैया म्हणटा मैयासुराक ताका तसंच एक विमानाचं प्राप्त जालें ताका शाल्वान तें प्राप्त करून घेवन मुखार मनान तशें भोंवता आसतात ते पळोवता न्ही खंय जायचं भोंवचें परत ताणें स्टार्ट केलें आतां कळना ताका म्हाका कोणें हात लावचे ना म्हाका विमान कोणें अटॅक करचें आनी ताजेर बसला तो आतां युद्ध करचें आनी शाल्वान कसं केलें की म्हळ्यार द्वारकाक आयलात विमानार बसून आनी ताका सैन्य घेवन चारूय वाटेन घेराव म्हणटा न्ही पुरा सर्कल करून एनसर्कल केलें ताणें आनी हांगा पुरा सूर जालें आतां नाश करचें पुरा करचें आसतना सैन्य पुरा आयलें तें शुकमर्स म्हणटा परीक्षित राजा मागची त्रिपुरासुरान भूमी कशी क्षोभ झाली तेच प्रमाणे शाल्वाल विमान आयल्यानंतर सबंद द्वारकापुरी एक पेड स्टार्ट झाली अगर उठायला पुराच पडे तर पुरा पेड करचें स्टार्ट केलें तेन्ना क्षणकाल कशें जालें की म्हळ्यार द्वारका लोकांक पुरा सूख ना जालें ते परत भिवन तत्वच्या लागले कसं म्हणून कळना तांकां तसंच एक वस्तू हा घेवन आयला तेन्ना कशें कृष्ण नाशिल्लें काय तें आनी येताना कृष्ण परमात्मा द्वारकांत ना ताका पुत्र प्रद्युम्न थंय आशिल्लो आनी तो लोकांक म्हणटा भिवू नाकाची म्हण आश्वासन दिता भिवू नाका ती धैर्य भरता आसतना न्ही कुडले हांकां धैर्य भर कांय येता हांगा बसून भिवू नाका म्हळ्यार आयकना लोक आयकता आयकना म्हणून कशें करता कुडल्या जर साप येता आनी युद्धा वता तेन्ना हांकां एक युद्धा भायर सरला तो भायर सरता आसा आनी ताका लोक सात्यकी सांब अक्रूर कथवर्मा गद शुक सारण इत्यादी महारथी महावीर तांकां पुरा कवच सत्व परत घेवन गेले ती असंख्यात रथ गज अश्व आनी पुरा चतुरंग सेना भायर सरले मागशे देवासुर वेळा कशें युद्ध जालें पळय तेच प्रमाणे तें युद्ध शाल्वाल सैनिकांनी द्वारकाचे कोण आसा पळय यदुवंशी म्हळ्यार कृष्णाले तांगेलें युद्ध स्टार्ट जालें आनी हो तागेले अद्भुत हाजेर प्रयोग करता आसा कोण शाल्व ताका मेळना न्ही तुवें विमान हे वटेन कशें जालें की म्हळ्यार प्रद्युम्न कांय उरना तागेले शाल्वाल माय परत कट करून उडयता तागेले मुखार जायना तांकां सिरियल पळयलें न्ही तुमी प्रद्युम्न ते धाडटा पळय ताका सम्राटसूर सो थंय धाडून ते शिकयलें आसता ताका तो कांय तांचो माया विद्यान कांय उरना आशिल्लो हे प्रमाणे तांगेलें परत बाण हें परत चालू आसा दोनूय सायड शुकमर्षी म्हणटा परीक्षित राजा मयासुरान तें निर्मीत केलें तें सौभ्य विमान तें विमान दिल्लें आसा पळय ताचें नांव सौभ्य आशिल्लें अत्यंत मायामय आशिल्लें खंय तें एक एक वेळा अनेक रुपान दिसता आशिल्लें खंय ते खंयचें रियल म्हणून कळना अनेक रूप जाता आशिल्लें तें अनेक वेळ एक रूप एक एक वेळा दिसना एक एक वेळा प्रकट जाता खंयच्यान येता खंय वता म्हणून कळना आज पयलीं पाकिस्तान आमगेलें तें ड्रोन जालें तशें खंय तें तांगेलें येता म्हण थंय वचून मान फोडटा तशें खंय आनी आय म्हण भितर गेलें घडलें आनी तागेलें कशें म्हणटा तागेलें कलर आसता पळय ते कलर कळनाशिल्ले खंय सांजे भायर सरलेली कलर ते आनी येना तांगेलें सॅटेलायट येना खंय आनी सेकंडली तें सॅटेलायट कॅप्चर करता तितून सकयल उरता आशिल्लें खंय ते सॅटेलायट कितके वयर गेलें मात कॅप्चर करता खंय हें तसलें एक आमी
हें परत क्रिएट केलें तांकां मात तेका गेलें आमगेलें असो एनिवे हिंगांतल्यान तसलें एक विमान आहे खंय वता कसं असं म्हणून आमकां कळना एक वेळ भुमीवर आसता एक वेळ आकाशां वता एक वेळ पर्वता भायर आसता एक वेळ उदका भायर वता कसं म्हणून आमकां कळना तें सो सर्व कडेन तें सव विमान संचार करता आसा आनी शाल्व तागेल सैनिकां आवडटो आनी तागेल विमान आवडटो गेले कडल्यान पुरा यादव लोकां सेनाधिपती वयरी बाणांची पावसूच घालता म्हळ्यार अनलिमिटेड बाण प्रयोग करता आसा आनी ते फेस करता भारी कश्ट आशिल्लें काय तागेलें सैन्य आनी तागेलें अस्त्र आसपा लोकांक भारी पेड स्टार्ट जाले आनी फायनली कशें जाता म्हळ्यार शाल्व मोर्चान वता ते बाण यादवाल शाल्वाल सेनापती तांकां भारी कोप येतात आमगेलें हाका हें जालें अनकॉन्शियस जालें ताणें कसं करता रिटर्न हांगा वरी अस्त्र प्रयोग करताची आतां आनी भिले कोण यादव लोक भिले भिवन कसं कर काय म्हण भितर एक अशी विचार करताची मेळ्यार आमकां भोग मेल्यार वीरगती प्राप्त जाता स्वर्ग अशें विचार करून तांणी वचनाच सोड जाल्यार परिस्थिती कशी सोडून वचका थंय कृष्णान अर्जुनाक तेंचे म्हणला थंय युध्द कर म्हण तूं विंदत जाल्यार तुका साम्राज्य मेळटलें म्हण नाजाल्यार तुका वीरगती प्राप्त जाता म्हण त्याच धर्तीर आमी कसं केल्याक मेळ्ळी एक्चुअली पळयल्यार धांवन वचका आशिल्लें आनी तांगेलें बाण प्रयोग पळय आनी वचनाची मेल्यार वचत थंय आमकां वीर स्वर्ग मेळटलो परीक्षित राजाक शुकमर्स म्हणटा परीक्षित राजा शाल्वाल दुमंत मेळ्ळे मंत्री मागचे प्रद्युम्नान प्रयोग केले 25 बाणांक घाय करता आनी थोडे चेतर करून घेता प्रद्युम्नान 25 बाण प्रयोग केले तो चेतर जाता म्हणजे थोडें रिकवर जाता आनी पुन्हा प्रद्युम्नाला युद्ध करचें जाता महाबलिश्ट आशिल्लो दुमंत ताका लोखंडाचे गज आसा पळय प्रद्युम्ना वयर प्रहार करचें खंय तेन्ना गजा प्रहारान प्रद्युम्नाले हृदयाक मार बसकें मूर्छीत जालो अनकॉन्शियस जालो रतलो तागेलो चलयतालो दारुक तागेलो पुत्र दारुकाल पुत्र कृष्णाल दारूक आशिल्लो दारुकाल पुत्र सारथी धर्मानुसार ताणें कशें केलें म्हळ्यार रणभुमीन रथ भायर व्हरता त्या रणनीतीन तशें आसता केन्ना तो युद्धाक कोण वता पळय वध तेन्ना ताका मुर्चीत जाता आनी केन्ना जाता पळय ताका भायर व्हरका केन्ना ताणें सेव करता ताका तो भायर व्हरता तेन्ना प्रद्युम्नाक कॉन्शियसनेस आयलें ताका प्रश्न घालता आसा सारथीक प्रश्न घालता प्रद्युम्न मातसो रिकवरी जालें तागेलें तूं एक व्हड चूक केली रणरंगांतल्यान तूं म्हाका कसो लेखा भायर काडलें म्हूण तूं तशें करलें आशिल्लें कसो लेखा म्हळ्यार आमी यदुवंशवीर आमकां एक नांव आसा वंशाचें आनी आज पर्यंत यदुवंशांत तूं रणरंगांत कोण वापस गेलो ना फलायन केलें ना आनी तुगेले निमित्त म्हाका हें नांव आयलें म्हूण हांव हेडी म्हणून घेता आतां युद्धांतल्यान भायर गेलो धांवन गेलो अशें म्हणटाची तांतू कृष्णालें बलरामालें आमगेले मानत आसा न्ही तागेलें नांव सुद्दां गेलें कृष्णा पूत धांवन गेलो म्हूण असलें एक कलंक तो आमगेल्या घरा येणाक हाडलें म्हणटा साल्वाक ताका म्हणटा सारथीक लोकात म्हाका कसं म्हणटा म्हळ्यार धांवन गेलो अशें म्हणटाले ताणें प्रश्न केल्यार हांव खंयचें उत्तर दिवचें म्हूण तूं कसलें धांवन गेलें म्हगेलें उत्तर नात पराक्रमास म्हूण सांगता तूं पराक्रमातलो कसलें धांवलो म्हणटाचें म्हाका म्हगेलें का तूं उत्तर ना तूं तशें परिस्थिती हांडवलें म्हूण तेच प्रमाणे म्हगेले अण्णाली बायल आनी ही माव आनी म्हणटा पळय तांकां हांव कसो उत्तर दिवचें प्रद्युम्नान तूं कसलें धांवन आयलो म्हणून म्हगेलें उत्तर ना अशें एक तूं आमकां एक परिस्थिती हांड दवरलें म्हूण तो परत हांसून म्हणटाले तूं नपुंसका वयर धांवन आयलो तूं कसो जालें युध्द कसलें केलें ना म्हणून तेन्ना हांव निरुत्तर जाता म्हणून आनी जर विचारलें म्हाका तूं कशें युध्द केलें कशें जालें म्हळ्यार म्हगेलें उत्तर ना खंयच्या प्रश्नाक युध्दा बद्दल घाल रे म्हगेलें उत्तर ना तेन्ना तो सारथी म्हणटा तागेलें उत्तर पळय आयुष्यमंत प्रद्युम्ना
हांव सारकें धर्म पालन केला. सारकें धर्म कसं म्हणत की म्हळ्यार केन्ना तेगेलो मालीक प्राणा पर्यंत आसा म्हळ्यार अपाय आसता गेलो तेगेलो प्राण अपायांत आशिल्लो भंय न्ही तेगेलो धर्म कसो की म्हळ्यार थंयच्यान ताका दूर बरका म्हण त्या निती प्रमाणे रणनिती प्रमाणे तो कसं केलें की म्हळ्यार रणरंगांतलो भायर व्हेलो म्हण मोगोगे व्हेलना भिवून व्हेलना हांवें त्या स्टेजार युद्ध करचें न्ही म्हण हांव तुका भायर व्हेलें कित्याक तुमी मोठीच जल्ल आशिल्लें तेन्ना तुमकां अपाय आशिल्लो तेन्ना म्हण ते विचार करून घेवन हांव दूर व्हेलें तुमकां एक व्हडलो आपत्य आशिल्लें तेन्ना अशें म्हाका करपाक दिलें म्हण तेन्ना प्रद्युम्नाक समाधान जालें हें उतर आयकून हय बे ताकूच नाशिल्लो तो इतलो मुश्कील जाला म्हण तेन्ना तो म्हणटा तुवें केन्ना समास म्हण घेवन ताका समाधान जालें.